उमेद जाता हो रोड वायडनींग रोड आमी सुरवात करता आनी हो एक ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो हांगा एक्सिडंट्स खूब जाताले कंजेशन खूब जाताले एक्सिडंट जाताले हांगा कितलेशेच लोकांचे पांय मोडिल्ले आसा आनी त्या खातीर हो वायडनींग करप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी म्हाका खूब उमेद जाता हे म्हज्या टर्मान जाता खंयचोय एक आमदार म्हणजे कॉन्स्टिट्युन्सी निवडून येता तेन्ना ताजी वास्को खातीर नाल्यार आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर थोडी स्वप्नां आसता आनी ही स्वप्नां एक एक करून पुराय जाता आसतना पळयता आसतना खूब उमेद जाता आनी हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा ह्या सगळ्यांच्या आमच्या टिमीच्या आदाराक म्हाका दिसता हे आज आमी एक्विजिशन करपाक पावले एक्विजिशन करून आज हांगा सगळ्याच हांगा ओनरूय आसात हांव तांचेय सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा एक मोठ्या मनान म्हणजे तांणी सगळ्यांनी हो जागो दिवपा खातीर ते एग्री जाले आनी आज हे रोड वायडनींग सुरू जाता अरावंड 4 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा आनी फुडें जंक्शन इम्प्रुवमेंट थंय सगळे सिग्नल्स बी येतले टोटल ही एरियाच चेंज जातली हांगा वायडनींग जालें की म्हणजे पयलीं एक्सिडंट जाताले ते बंद जातले आनी आमचे जो एक प्रयत्न आसा की वास्को भितर वायडनींग डिकंजेशन चड जावचें वास्को कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान खूब कडेन आमकां जागो मेळना म्हणून जागे जंय जंय आसा आनी जंय असले आमकां सहकार्य मेळटा नॉर्टन हांगा आमचे बरोबर आसा म्हणजे तांणी ओपन मनान आमकां हें सपोर्ट केलो आनी वाडयात म्हण तुमी आमकांय जाय म्हणून वास्को सिटी बरी जाल्ली हांव तांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा 30 वर्सां न्हू गेली 70-80 वर्सां जालीं हांव पळयता कमीत कमी 50 वर्सां हो कंपाउंड कोणाक जमलें ना आनी कोणें फुडें केलें ना आमी कोणाक कितें म्हणपाचें ना दाजीन जी कामां केल्या पळय ही खरीच लोकांक लागून कामां केल्या पयर तो भिंगी म्हणटालो मोडये सुद्दां असले पळय जाल्यार ते खरें हुशार काम करपी आनी तेणी बरी कामां केल्या सगळ्या खातीर कामां केल्या दाजी हांव म्हणटा दाजीक आतां गिरीशान सांगलां तशें कोण रवतले तांकां रवनी दाजीक लास्ट टायम कितें दिसता 12,000 मतां पडल्या हे फावट 13,000 हे फावट म्हाज्या दृश्टीन तरी दाजी 20,000 मतां घेवन निवडून येता तेचें कारण दाजीचें काम म्हाका आनी एक दाजीन प्रॉमीस केला आमच्या ते मेस्ता वाड्यार एक रायकाराचो हे आहा तोय घेता म्हणून हे जर सिटींतले जर दाजी घेवंक शकता जाल्यार ते भितरले घेवंक शकता काल आमी पयलीं एक बस शिराकली तुज्या फोना बस शिराकली आनी बरोबर ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जालो ते दाजीन प्रॉब्लेम सॉल्व केला दाजीक देव दामोदरान बरें आरोग्य दिवचें पयली फावट आमदार जालो दुसरी फावट तिसरी फावट तूं आमदार जायत राव लोकांची सेवा करीत राव आनी तुजे पांय तूं जमनीरच दवर आनी असोच सगळ्यांक वाडा खरें म्हणल्यार ही आयज आमच्या लोकेलिटी खातीर खरेंच बरी खुशेची गजाल कारण हो जो डिमांड आशिल्लो फाटल्या 30 वर्सांचो आमचो डिमांड जे हांगा कितें जातालें सामकें इनकन्विनियन्स जातालें स्पेशली स्कूल गोईंग चिल्ड्रन्स आनी जे पेडेस्ट्रेशन जे हांगसरल्यान चलून वताले कित्याक हो एकच मेजर रोड आशिल्ल्या कारणान बाजारान येवपाक वचपाक पयलीं गाडयो व्हडे नाशिल्ल्यो फक्त चलून वताले आतां हो कंपाउंड वॉल आशिल्ल्या कारणान हांगा इतले इनकन्विनियन्स म्हणजे मेजर ज्यो गाडयो ज्यो सगळ्यो हेवी कमर्शियल व्हेकल ज्यो कोर्टान वचपाच्यो आसताल्यो जावं लायट कमर्शियल व्हेकल तातूंत करून मागीर दुसऱ्यो मोटरसायकल आनी चलपाक थंय वाट मेळनाशिल्ली अक्षरशः जीव मुठीन धरून लोक चलताले थंय आनी ताज्या मुखाल्ल्यान ते चर्च स्क्वेअर आशिल्ल्या कारणान थंय ट्राफीक सिग्नल आशिल्ल्या कारणान थंय इतलें कंजेशन जातालें आयज तुका खरें सांगता हो पेंडींग आमचो डिमांड हो आयज सॉर्ट आउट जाल्लो आसा काल हांगा इन्स्पेक्शन जालें आनी आयज ऑल ऑफ अ सडन सकाळीं म्हाका फोन आयलो की आयज हेजें रोडाचें काम वायडनिंगाचें काम चालू जाता म्हणून आय वॉज व्हेरी हॅपी आनी तशेंच आमी स्प्रेड केली मॅसेज आनी सगळे लोक हांगा आयले आनी म्हाका दिसता खरेंच हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा कारण आनी एक गजाल मुद्दाम म्हणून सांगता हांगा आमचो गोंयचो फेमस गजल आर्टिस्ट दिलीप डोंगरीकर हांगा ट्रका पोंदा पडून हांगा ताजो जीव गेल्लो ह्याच स्टॅचार आनी आयज हांव मुद्दम तेजी याद काडटा आनी म्हाका दिसता खरेंच तेज्या आत्म्याक पासून बरें दिसतलें कारण हे देवळें हें काम हांगा जाता म्हणून पयले सुवातेर हांव जे लँड ओनर आसा तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतलो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलो तो आयज आमच्या दाजी बाबान सॉर्ट आउट केल्लो आसा आमी हांगा पळयता पयलीं वास्को म्हटल्यार सगळे बॉटल नॅक वास्को भितर येतले म्हणटाले समज कितें उजो लागलो जाल्यार पोवन वचपाक वाट ना सो आयज वॉज अ मेजर इश्यू जो बॉटल नॅक आसलो वास्कोन तेणे हांगा सदांच एक्सिडंट जावन मेल्लेले आसा दाजी बाबा म्हटलें पांय मोडून हांगा मेल्लेले सुद्दां आसा सो आयज तो रोड वायडनींग करता खूब काळाची गरज आसली आनी तो आयज जाता होच न्हू जाल्यार जो मांगूर येता तो ओवर ब्रीज जाता रेल्वे वयता थंयसर सुद्दां आमचो आनी एक अंडरपास येता थंयसर रोड वायडनींग जाता फक्त एकूच म्हाका दिसता उरता म्हाका दिसता अनुप आमच्या आमदारा कडेन कितें कला आहा पळय ती फीश मार्केट जो पेंडींग आसलेलो तेणी कन्विन्स करून तो आयज फीश मार्केट फुडल्या म्हयन्यान रेडी जाता आनी फुडल्या म्हयन्यान आमी इनॉग्रेशन करता कितके इम्पॉर्टंट आसले रस्तो वायडनींगेचे कितें सांगूंक काय कळना आमदारा बद्दल हें कोणी स्वप्नान पण चिंतूंक नासलें हो आनी दुरूय केन्ना फाटीं वयतलो म्हणून हे फॅमिलीचें देव बरें करूं म्हणटा जेणी आपल्याक रस्तो आपलो जागो जो दिलो वायडनींग करपाक आमदारा बद्दल उलोवपाक आनी शब्दच ना
कितें म्हूण उलयतलो इतके नाल्ल पडल्या नाल्लवाल्याचे गिरायक जाल्यार लाखांनी पडले तसं कुंभान काय करोड जोडले अशें नाल्लवाल्यांनी लाखांनी हांगा वास्कोन जोडले आसतले 30 वर्सांनी कामां जावंक ना ती खंय तरी 3 वर्सां जाली म्हाकाय बरें दिसता तुमकां हांवें लास्ट टायमूय सांगलें खंय तरी कृष्णा जालो म्हणून आमकांय चान्स पडलो बाबा थंयच्यार पण जावपाक आनी त्याच्या कृपेन म्हाकाय नाल्ल फोडूंक मेळटा आनी ते देवान तशेंच रचयलें राम बाबान तो आमदार जातलो आनी हे सगळे नाल्ल आमच्या हातीन फुट्टले म्हणून देवाचें दामोदर देवाचें हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या लोकांचे हांव म्हणटा वास्कोन जे घडोंक ना 30 वर्सां ते आतां घडपाक लागला सिग्नलाचेर जशें उलयले सिग्नल आमी मिस्कीट टायमार पयलो तो 2 दीस चल्लो आनी मागीर बंद पडलो पूण आमदारान जें आतां केलां तें आनी कोणी बाबा ते कोण रावतलो न्हू हांव नपो जावपा जाय असलो आमदार हांव नपो जावपा जाय आनी कोण रावता न्हू ताका सांगपा तूं कित्याक रावता कितें करपाक तुज्या वाड्यार तूं तेन्ना पाड घालता तूं आनी वाचको करतलो उदरगत पूण हांव म्हणटा कोणी रावचें न्हू लज जाल्यार थंय रावचें